कर, कल्याण कर, यश देऊन सुखी राहा. तथा सत्यात तू सर्वांग देव. नमस्कार. आमच्या सगळ्यांक शारदोत्सवाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. आमचो जो गांव आसा हो पोडवा खोर्जुवें जो हळदोण्यान येता ही शाळा आसा ती. आनी सरस्वती पूजन म्हटल्यार आमच्या गोंयांत जे सार्वजनीक गणपती आसा तेज्याहून कितलेशेच पटींनी सुबेज सरस्वती पूजना. आमच्या गांवांत सार्वजनीक गणपती ना, पूण 3 आमचे हांगा सरस्वती पूजन जाता आमच्या खोर्जुवें गांवांत. सांगपाचें म्हटल्यार ही पळय आमची शाळा आसा ही गेल्या 13-14 वर्सां पासून बंद आसा. आनी जेन्ना बंद आसा तेन्ना आमच्या गांवच्यांनी आनी भुरग्यांनी सगळ्यांनी मेळोन सरस्वती पूजन बंद पडनासतना जे डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडसून चावी हाडून तेंचे कडेन आमी जबाबदारी घेवन सरस्वती पूजन आयज पर्यंत आमी करता. आनी एक शाळा अशी आसा, हे शाळेन एक आरोग्य केंद्र आसा, एक आमची अंगणवाडी आसा आनी वर्सान एकदां आमचो आख्खो गांव मेळून सरस्वती पूजन करता. हे आमी सांगपाकच कारण कितें की हितून कितें आमचो राजकीय कांय तेजो हें ना. फक्त आमची जी शाळा आसा ही सगळे कडसून पावस पडलो की उदीक पडटा भितर. आमी एकदां सांगलें सुद्दां 8 वर्सां पयलीं डिपार्टमेंटान वचून की अशें अशें आयज पर्यंत अधिकारी येता पळयता चल्ले. आयज अशी परिस्थिती आहा, जर पावस पडलो जाल्यार जे आमी सरस्वती पुजता त्या वर्गान उदीक पडटलें. हांगा आरोग्य केंद्र आसा जेच्या भायर जर आमचे कोण येवन लोक बरे ना ते रावले जाल्यार पावस पडत जाल्यार तेंच्या तकलेर उदक पडटा. दुसरे एके सायडीक अंगणवाडी आसा. भितर आतां भुरगे गांवचे लोक तितून घालपाक भुरग्यांक आपल्या हांगा म्हणजे भियाता की केन्ना ते पडात हेजो नेम ना. तेन्ना आमचे जितले हांगासरले पंच आसा तांकां परत आमचो एक आमदार आसा, आमदाराकून आमचो सरकार आहा पळय तो की हितून लक्ष घालून तुमी फुडल्या वर्सा पयलीं हेची दुरुस्ती आहा पळय ती करपाची. फाल्यां जर कितें जालें हांगा जाल्यार जबाबदार कोण? भितर आहा ते कर्मचारी. फाल्यां तुमी खंय तरी सांगतले की ह्या कर्मचाऱ्यांनी आमकां सांगूं ना म्हणून भितर कोण आसा पळय ते तांकां तेंचेर बोट येतलें. तेन्ना हांव मागतां सरकारा कडेन, सरकाराच्या सगळेच कडेन लक्ष वयता अशें ना. थोड्यो गोश्टी आसता तें आमचें काम ते सरकारा पर्यंत पावोवपाचें की बाबा आसा कितें पळय तें सत्य परिस्थिती. तेन्ना परत एकदां हांव तुमचे कडेन विनवणी करता सगळ्यां कडेन हेजेर लक्ष दिवन कितें इन्सिडंट जावच्या पयलीं हे शाळेची म्हणटा ती मरम्मत जावंक जाय. धन्यवाद.